सी कॅम्पेनिंगाचें गोंयभर सगळे कडेन कॅम्पेनिंग ही फूल फ्लॅज चालू आसा. आज हांव खास करून आमचे शेल्ड्या ZP कॅन्डिडेट बाब रोजारियो मराठे हांकां तेंको दिवपाक तांच्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक आयिल्लो. आनी जो लोकांचो जो प्रतिसाद मेळटा, लोकांनी जी आपली भावना जी व्यक्त केला, खात्रेन सांगता की हें शेल्डे सीट ह्या फावट काँग्रेस पक्षाचेर बाब रोजारियो मराठे 100% अवश्य जिखतले. शेल्ड्याच न्ही, पूण आज जेन्ना पुराय गोंयभर जेन्ना हांव भोंवता तेन्ना आज लोकांचे सेंटिमेंट, लोकांचो जो आज त्रास ह्या सरकारान पळय तांकां त्रासान घातल्यात ते खंय तरी दिसून येता. आनी म्हाका खात्री आसा की गोंयभर दोनूय भागान उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंयान काँग्रेस पक्षाचे चेअरमॅनशीप ही फॉर्म जातली. रोजारियो बाब, तुमचे वांगडा आतां प्रेजिडेंट आसा, तुमकां कशें दिसता ह्यो इलेक्शनाचो मोटो तुमचे कडेन आसतो? मोठो म्हणजे आमी 100% जिखतात. लोकांचो प्रतिसाद आमकां बरो मेळ्ळा. दोन टर्म हांव जिखून आयलो आसा आनी आय एम विथ द पीपल, पीपल आर विथ मी. हांव लोकांच्या हृदयान बसलां. लोकूय म्हाका बरें मानतात, तांच्या हृदयान हांव बी आसा. इतलीं वर्सां हांवें काम केलां, तें कोणीय केलें ना. जायते हिंगा प्रोजेक्ट हाडून हांवें पास करून गेले आनी बांदून दिले. खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान हांवें एक रुपी घेतलो ना. उलट कॉन्ट्रॅक्टरांक काम कर आनी बरें काम कर. बरें काम करना जाल्यार तुका बील पास करून दिवपा ना. तूं कोणूच जावं, पूण गांवच्या लोकांक, गांवच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक हांवें काम दिलां. म्हणून म्हाका सगळ्या लोकांचो टँक आहा. आनी लोक पीपल आर विथ मी, आय एम विथ द पीपल. नो डावट, 100%